ह्या वर्सा कला अकादमीची साधन सामुग्री जी आसा थंय ती सारखी ना हे सगळ्यांक स्पष्ट असून सुद्धा ही प्रतिष्ठीत अशी जी स्पर्धा आसा हांव खंयच्या स्पर्धेक कमी म्हणना, पण ह्या स्पर्धेन जे विजेते ठरतात ते मुंबय वयतात अंतिम स्पर्धेक थंय सामील जावपा खातीर आणि थंय ते गेली 2 वर्सां अखिल मराठी राज्य नाट्य स्पर्धेत गोयच्या नाटकांनी पहिले प्राइज मेळयला आणि हे पहिले प्राइज जे कोणी नाटकां पळयल्या तांकां सगळ्यांक खबर आसतलें. टेक्निकली लायट साऊंड गेल्या वर्साचे दी फादर किंवा त्याच्या पहिल्या वर्साचे नितीन आपल्या महालेन दिग्दर्शित केल्ले टेक्निकली इतके साऊंड असले की आमचे लोक आज टेक्निकली कितके फुडें पावला हेच नाटकात सांगताली. अशा वेळार कला अकादमी ही नाट्य स्पर्धा ह्या वेळार दवरप, ज्या थिएटरान लायट साऊंड यांची तर कमतरता आसात, बाकीची तुम्ही सगळे लोक जाणा की कितकी कमतरता थंय आसा म्हणून, पण आम्ही थंय स्पर्धा घेऊ शकता होच हट्ट सगळ्यांक आणि थंय सारखे जावं शकता हे हट्टान प्रूव करपा खातीर ही स्पर्धा थंय कला अकादमीन जाहीर केल्या. आणि आम्ही एक विशेष खास पत्र धाडून तांकां सांगला की कृपया ह्या वर्सा जोपर्यंत कला अकादमीचे थिएटर साधन सामग्री सहित जर बरोबर जायना तोपर्यंत ते स्पर्धा घेऊ नका.